Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. आयज खुबश्या तरणाट्यांनी शेताचेर फाट फिरयली, मात कांय तरणाटे नोकरी सोडून शेती करतात. तातूंतलोच एक म्हळ्यार पालयें पेडण्याचो भिवा परब. तो दर वर्सा रोजांचो मळो फुलयता. आयज रोजा ट्रान्सप्लांट करून 55 दीस, 1 ते 30 दिवस हे नर्सरीन आसता. तेच्या उपरांत ट्रान्सप्लांट करून ह्या जमनीर लायता आमी. ओके. आनी आयज हेंकां 55 दीस चालू आहा. सो हो पयलो भार 55 ते 65 दीस हेच्या मदीं येता आनी सेकंड भार येतलो 90 दिसांक. तो सारको लक्ष्मी पुजना टायमार येता. फर्स्ट टायम 6 वर्सां पयलीं आमी ट्राय केल्ले, रिस्पॉन्स पब्लिका कडल्यान बरो आसलो. आतां आमी फिक्स दवरल्या. ओके, म्हाका सांगा ह्या तुमच्या कामाक न्ही कोण कोणाचो सपोर्ट मेळटा? आनी मी, हांव, आई आनी केन्ना हेल्प ट्रान्सप्लांट ह्या रोपेल बी लायतना आमी लेबर घेतात. कोरोना पयलीं जॉब करून ट्राय केले, सो जॉबान कितें फायदो ना आहा, ताका लागून एग्रीकल्चरान आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळटा. एज्युकेटेड आहा तो कॅल्क्युलेट करतलो. एग्रीकल्चरान 10% इन्वेस्टमेंट आहा, 90% उत्पन्न तुजें. तूं स्टडी कर, एज्युकेटेड आहा तूं स्टडी कर, ताका कितें लागता फर्टिलायझर पळय, तेचो टायम पळय. मातसो एक वेदराचो ह्या आसा, नेगेटीव पॉयंट आसा. वेदरान सपोर्ट केला तुज्या 100%, 10% इन्वेस्टमेंट, 90% ह्या जाता प्रॉफिट. जॉबा पेक्षा चड तांकां इन्कम हांगा जाता अशें तांचें म्हणणें आसा. एकंदर आमचे जे आयचे तरणाटे जे आसात ते खंय तरी शेती कडेन वळचे आनी अशे जे परब ब्रदर्स जे आसात तांचे कडल्यान खूब प्रेरणा घेवचे अशें दिसता. परब ब्रदर्स जे आसात दर वर्सा हांगा झेंडूचे लागवड करतात आनी बऱ्या पैकी तांकां रिस्पॉन्स मेळटा. प्रोडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगी.